बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी, आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली. आणि पवित्र आत्म्याच्या. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोम्या तुज्या सबाय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवती मरिये, देवाच्या पापण्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आपले सुमेचे साखर. तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे जावं. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोम्या तुज्या सबाय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवती मरिये, देवाच्या पापण्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये. आमच्या मध्ये गेलो. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोम्या तुज्या सबाय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवती मरिये, देवाच्या पापण्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माई, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पावसाच्या खातीर. मागया ये सोम्या भडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी समजलो ताच्या कश्टान जीवन महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. देवा गेल्या बडव्या, म्हज्या राखण्या, सर्गींच्या दयेन तुझ्या तबेन म्हजी मत सोड, म्हाका राग सांभाळ आणि सलय. आमेन. प्रश्नासो जिदंका येसम्या आणि निरंतर प्रकार. समाधानेंत. श्रेष्ठ बडव्या सा मिंगेली, आमच्या सुजान आमकां सांबाळ. संवसाराच्या कटपणाचेर आनी पासांचेर आड आमकां धाडली. स्वामी देव तांकां फर्मान दिवन परत मरता आनी तूं ये सर्गा वयल्या फौजेच्या कुवारा आत्म्या बाडोवन संवसारात विसरल्या सैतानाक आनी ताच्या हेऱ्या कोट्यातल्या देवाच्या पदवेन यमकडाक लटून घाल. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गेंच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी जशी सर्गार जाता तशीच ह्या संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकले आमकां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेळ पडूंक दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोम्या तुज्या सबाय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोम्या तुज्या सबाय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू. भगवती मरिये, देवाची माय, खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोम्या तुज्या सबाय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू. मरिये, देवाच्या माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेर. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. जसा आदी तसा आता आणि सदा सर्वथा. आमेन. इकडे बर आम्ही सगळ्या आमचो मैकान म्यूट करून सांगात म्हणून स्तुती करया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. बाप्पा तुका महिमा जावं, बाप्पा तुका स्तुती जावं, बाप्पा तुका आराधना जावं, जेजू तुका महिमा जावं, जेजू तुका स्तुती जावं, जेजू तुका आराधना जावं, पवित्र आत्म्या तुका स्तुती जावं, जेजू पवित्र आत्म्या तुका महिमा जावं, पवित्र आत्म्या तुझी स्तुती जावं. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजूच्या अमोलिक रक्ता हांव तुका उलो मारता, जेजूच्या नांवान तुका आमी उलो मारता. या घडये जेजूच्या अमोलिक रक्ता आमचे देवानी आमच्या वेळान पवित्र जेजूच्या पवित्र अमोल रक्ता आमकां नितळ कर, आमकां नितळ कर, आमकां सुटका लाभय. देवाच्या दैविक सुजानान देखली ताची महिमा. दानियेलाच्या पुस्तकान देवाचें उतर म्हणटा, जेन्ना सुजानाक मरणाची शिक्षा दिवंक व्हरून वताले, तेणें देवाक उलो मारले, हांवें कितेंच चूक करूं ना, हांवें कितेंच पातक करूं ना, तरी हांवें मरत जाय. देवान तेजें मागणें आयकलें, देवान तेजें मागणें आयकलें. ती मनशाच्या हातान पडूंक तयार जावना. देवाचें उतर म्हणटा, सिराक 2:18, आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडुया, पूण मनशाच्या हातान नाका, कित्याक जितलो तसो प्रताप तितली ताची काकूळ. वय, तितली ताची काकूळ जावन आसा. तो काकुळतीन भरलो देव, तो काकुळतीन भरलो देव, तो मोगान भरलो देव. तो ताचे लागीं आयिल्ल्या ताच्या भुरग्यान केदीच सांडिना, केदीच सांडिना. सिराक 25:11, सर्वेस्पराची भिरांत सर्व वस्तू प्रास उत्तम. सर्वेस्पराची भिरांत आमी धरया, सर्वेस्पराच्या मोगान आमी ह्या आयच्या ह्या मंगळाराच्या दिसा आमी आमकांच आमी काबार कर घेया. सर्वेस्पराच्या मोगांत आमकांच आमी भरया. साम 118:6, सर्वेस्पर म्हज्या पक्षेक आसा, कसलेच भिरांत म्हाका ना, कसलेच भिरांत ना. सर्वेस्पर आमच्या पक्षेक आसा जाल्यार आमी कसल्याकी भियोवची गरज ना. तो आमकां पोंताक पावयता, तो आमकां पोंताक पावयता. आज ह्या मंगळाराच्या दिसा आमच्या जिवितांत आसले हर एक भिरांत त्या सोम्याच्या हातान दवरया, सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. जॉन 14:1, जॉन 14:1, तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. आज त्या सोम्याचेर आमचो भवाट गुंड करया, त्या सोम्याचेर आमचो भवाट आनीक गुण करया. जेजू ह्या घडये आमच्या मदें आसा. दोळे आमचे धांपया, तरी हात आमच्या काळजाचेर दवर. आमी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळ्ळ्या, ताचें हजारपण अनुभव करया, ताचें हजारपण आमी अनुभव करया. ह्या मंगळाराच्या दिसा तो ह्या लयनी आसल्या हर एकल्या वेंगून धरूंक आशिता. ह्या मंगळाराच्या दिसा तो म्हणटा, हांव तुजो मोग करता. रीणा, हांव तुजो मोग करता, हांव तुजो मोग करता. स्टेल्ला, हांव तुजो मोग करता. एल्विरा, हांव तुजो मोग करता. अजय, हांव तुजो मोग करता. विक्टर, हांव तुजो मोग करता. आज हर एकल्याचें नांव काडून तो आपयत आसा. ह्या घडये कोणाक रायट भुजांनी दूख आसा, रायट भुजांत दूख आसा, रायट हाताच्या भुजांत दूख आसा, जेजू आपण आसा. आनी रायट पांयान दूख आसा, जेजू आपण आसा. जेजू ताचें हजरपण आमचे मदें आसा म्हूण दाखोवन दिता. दाखोवन दिता. शिरला बरा बरा दी बरा शिरला बरा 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 शिरला बरा दी बरा शिरला बरा बरा दी किरे बरा दी बरा दी बरा दी बरा लियारा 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 अनुभव करया. जेसू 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 स्पर्श कर, जेसू स्पर्श कर, जेसू स्पर्श कर. अफोर्ड जेसू, अफोर्ड जेसू, अफोर्ड जेसू, अफोर्ड जेसू, जेसू जेसू. Thank you, Jesus. Thank you. आज दुनिया हात आमचे पयलो मागया विशेष आज आमच्या जिवितांत ताची दया, ताची दया आमच्या जिवितांत देवान येवचे पसून. साम 34:5 ताचेर नदर घाल्लो केदीच लजेक सांपडचो ना, केदीच लजेक सांपडचो ना. ताचेर नदर घाल्लो केदीच लजेक सांपडचो ना. ताचें उतर सांगता आमची सगळी लज, सगळे आमचे पातक, सगळे आमचे कश्ट ताणें त्या कुर्सार घेतल्यात. दोनूय हात आमचे वयर उबारया. आज ह्या मंगळाराच्या दिसा आज तुज्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर फांकय देवा म्हणून 5 पटी घट्ट तळा उलो मारया. साम 67:1 देव आमची दया करो आनी आमकां आशिर्वाद दी. आपल्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर. साम 67:1 देव आमची दया करो आनी आमकां आशिर्वाद दी. आपल्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर फांको. साम 67:1 देव आमची दया करो आनी आमकां आशिर्वाद दी. आपल्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर फांको. साम 67:1 देव आमची दया करो आनी आमकां आशिर्वाद दी. मुखामळचो प्रकाश आमचेर फांको. साम 67:1 देव आमची दया करो आनी आमकां आशिर्वाद दी. आपल्या मुखामळचो प्रकाश आमचेर फांको. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सवय आसा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. ह्या दुसऱ्या कणान समर्पण दिवन मागया विशेष आज कितली काजारी जोडी आज भुरग्यांचे देणें नासतना कश्ट आसा. विशेष मागया कितली काजारी जोडी मागून आसा भुरग्यांच्या देण्या पासून. आज कितली काजारी जोड्यांक भुरग्यांचे देणे जायचे म्हणलें सिरियसनेस ना, भुरगीं नाका म्हणटात. आज विशेष तांचें मन परिवर्तन जावचे पासून मागया. आज मागया विशेष तांचो गर्भ काजारी स्त्रियो कितले जाणां भुरग्याच्या देण्या पासून मागून आसा, कितले जाणां भुरगीं नासतना आसात. तांचो गर्भ देव भुरग्यांच्या देण्यांनी भरून दी, भुरग्यांच्या देण्यांनी भरून दी. हर एक ब्लॉक्स उक्ते जावं दी, हर एक ब्लॉक्स उक्ते जावं दी. जेसूच्या नांवान, जेसूच्या नांवान विशेष मागया. कितले काजारी जोडी जावंक पुरो 3 वर्सां, 4 वर्सां, 5 वर्सां मागून आसात. ह्या वर्सा भुरग्यांचे देणे तांकां फावो जावं दी म्हणून दोनूय हात वयर उबारून सांगता म्हणून 5 पटी क्लेम करया. लेविटिकस 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां भरीत करतलो, तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो ती सांबाळटलो. लेविटिकस 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां भरीत करतलो, संतत वाडयतलो आनी तुमचे कडेन केल्लो सल्लो ती सांबाळटलो. लेविटिकस 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां भरीत करतलो, तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो तीर सांबाळटलो. लेविटिकस 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां बरयतलो, तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो तीर सांबाळटलो. लेविटिकस 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपा दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळां बरयतलो, तुमची संतत वाडयतलो, हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो तीर सांबाळटलो. नामान मरिये कृपेन भरले सुमद्य सुम्या आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. कितले जाणां काम नासना, कशें नासता, विजाचे समस्या, फायनान्शियल प्रॉब्लम, एम्प्लॉयरान समस्या केला ते, रिलीजाचे समस्ये, सिव्हिल आयडीचे समस्ये, हर एक समस्या समस्या भेटून दिवया. कितल्या जाणांची ह्या दिसांनी इंटरव्यू आसा, कितल्या जाणांचे टर्मिनेशन रेडी जाता आसा, टर्मिनेट करता म्हणा, कितल्या जाणांचे डिपार्टमेंटच बंद करता म्हणा, समस्या भेटून दिवया. कितल्या जाणांचे बिझनेस रन जातात ना, लॉस आसा, बंद करचे आमचे चिंता आसा. समाजात भेटून दिवन मागचें. सगळे कामाचे समस्ये समर्पण दिवन, सगळे विजाचे समस्ये समर्पण दिवन, फायनान्शियल समस्ये समर्पण दिवन, सांगात मेळोवन हे उतर 5 पटी घट्ट तरा रिपीट करया. जोशुआ 1:9 हांवें तुका फरमायलां भियेनाका आनी धैर्य नाका, त्याक सर्वेस तुजो देव, खंय गेल्यार तुजे सुवे आसतलो. जोशुआ 1:9 फरमायलां आनी धैर्य नाका, सर्वेस तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे सुवे आसतलो. जोशुआ 1:9 फरमायलां जोशुआ 1:9 नमान मरिये कृपेन वरले सुमद्य सुव्यासा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. दोरी हात आमचे वयर बरया. कितले जाणां पिडेस्त आसात, आमच्या कुटुंबान कितले पिडेस्त आसात, कितले जाणां हॉस्पिटलांनी सिरियस आसात, आयसीयूंत आसात, ल्हानशे भुरगीं इन्क्युबेटर आसात, व्हेंटिलेटर आसात. विशेष समाजात समर्पण दिवया. हर एक कॅन्सर पिडेस्तांक समाजात भेटून दिवया. हर एका ट्यूमर आसल्या समाजात भेटून दिवया. कितले जाणांक सिस्ट आसा म्हळां समाजात भेटून दिवया. ओवरियन इश्यूज समाजात भेटून दिवया. लम्स आसा म्हळां समाजात भेटून दिवया. फायब्रॉइड आनी थायरॉइडाचे समस्या समाजात भेटून दिवया. समाजात समर्पण दिवया. किडनीचे समस्या समाजात भेटून दिवया. मात्याचे केसरचे समस्या भेटून दिवया. डिप्रेशनाक कितले जाणां आसात जेजूच्या हातान भेटून दिवया. सुसायडल टेंडन्सी समस्या हातान भेटून दिवया. हार्टाच्या कणाचे इश्यूज, सगळे पाठीच्या कणाचे इश्यूज समस्या हातान भेटून दिवया. कोणाक सर्जरी जाल्या, जेजूच्या हातान भेटून दिवया. कितले ल्हानशी भुरगीं हॉस्पिटलान सिरियस आसात. सुमेशेतान बेठून दिवन मागया सुमी तांकां स्पर्श करून दी. जेजूच्या अमर रक्तान ताची सगळी पिडा नपेस जावं दी. दोंपराची गांठी जातल्यात समाजेतान बेठा दी. हार्टाची इश्यू समाजेतान बेठून दिवया. ब्लड शुगर कंट्रोल येतात समाजेतान बेठून दिवया. सगात मेळोन सगळे पिडेस्ता समाजेता समर्पण दोन्ही हात वयर उपारया. एक भुरगे 3 महिन्याचे भुरगे लरिंगो मलेशिया पिड्यान कस्टम आसा. सुमी ताका स्पर्श करून दी. एका भयणीक दिशा म्हणल्या भयणीक समाजेता भेटून दिवया. ते पडोन लेगमेंट जावन डॉक्टरान सर्जरी करचे म्हळा मागया सोमेचे स्पर्श तिका मेळचे पासून. ऐकन म्हणल्यार भुरग्याक समर्पण दिवया. ताज्या तकल्यान ब्लड क्लॉट जाला. सुमार 5 वर्सां तावन सफर जाता आसा. सगळ्या पिडेस्तांक समर्पण दिवन सांगाता मेळोन हें उतर 5 पटी घट्ट तरान क्लेम करया. Psalm 107:20 आपले उतर दडू बरी केली ताणें निवारलो. Psalm 107:20 आपले उतर दडू बरी केली जीव नासंतलो ताणें निवारलो. 107:20 आपले उतर दडू बरी केली जीव नासंतलो ताणें निवारलो. Psalm 107:20 आपले उतर दडू बरी केली जीव नासंतलो ताणें निवारलो. Psalm 107:20 नमान मरिये कृपेन भरले सुमजे सुव्यासा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचे फळ जेजू. समर्पण दिवया हर एका आमच्या भुरग्यांक एग्जाम बरयतल्या भुरग्यांक सोम्याचितल्यान भेटून दिवया. कितले जाणां भुरगीं आज अस्कत जाल्यार शिकपांत अस्कत आसात, शिकनात भुरगीं, कॉन्सन्ट्रेट करनात, भायर भोंवते आसतात, फ्रेंड्सा सांगता भोंवतात. कितले जाणां भुरगीं मागणें करनात, मिसाक वचनात. आमची भुरगीं आशिर्वादांनी भरून पवित्रत्म्यान भरून दी म्हणून मागून हें उतर सांगता म्हणून 5 पटी क्लेम करया. Wisdom 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जन्मायसो Wisdom 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी, विनंती केली आनी जन्मायसो आयलो. Wisdom 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी, विनंती केली आनी जन्मायसो आयलो. Wisdom 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जन्मायसो आयलो. Wisdom 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जणवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमद्य सुवाय आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. ह्या क्रियेच्या खणांत जाता जाल्यार आमी दिंब्यार पडया तरी हात आमचे वयर उबारया. कितले जाणां आमच्या लागीं मागोवंक सांगला, ह्या युट्यूबाचेर कितले जाणां मागोवन आसात, पिटिशनां घालून आसात, ह्या झुमाचेर कितले जाणां मागोवन आसात. हर एकल्या समाजाच्या भेटत दिवया. Cyril Fernandes, Lily Furtado, Rachel, Rocky, Liza, Juliana, Lily, Suresh, वेनिटा फेर्नांडीस विशेष सोम्याच्या भेटून दिवया. विशेष ताजे सगळे मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवचे पसत मागया. सगळे ताजे मेडिकल रिपोर्ट जेजूच्या आमोलेक रक्तान नितळ जावं दी. जोशुआ 1:9 तस सोमी ताजे सांगता वचूं दी. ताजे सगळे रिपोर्ट जेजू आशीर्वादित करून दी. ताज्या कुडीन कितेंय समस्या आसा जाल्यार आजच ह्याच घडये जेजूच्या नांवान, जेजूच्या आमलेक रक्ताच्या बळान सगळे जेजूच्या कुर्सा वचून पडूं दी. जुलियट डिसोजा विशेष सोम्याच्या भेटून दिवया. मायकल म्हळ्या भावाक सोम्याच्या भेटून दिवया. प्रेसिल्ला डिसोजा, नीमा डिसोजा, मारिया लोबो, कविता डिसोजा विशेष सोम्याच्या समर्पण. विशेष तसो एकलो ईस्ट अल्कोहोलाचे एडिक्शन आसा. कितले जाणां अल्कोहोलाचे एडिक्शन आसा ताका हर एकल्याक ह्या घडये जेजूच्या क्रुसा मुळां तडया त्या एडिक्शन आतां सुटका मेळचे पसून, ड्रग्साच्या एडिक्शन आतां सुटका मेळचे पसून सदाशिव म्हणल्या भावाक समेत समर्पण दिवया. जेजूचे भोव पवित्र अमल रगत ताच्या माताच्या सुद्धा पायाच्या नक्ष पर्यंत वळून येवं दी. तेजे गुण कचे सकत ताका स्पर्श करूं दी ह्या घडये जेजूच्या नांवान. जीसस. मेल्विन डिसोजा समज भेटून दिवया. ताजे सगळे पीसीस सगळे वेगीचे वेगीं जावचे पसून ताज्या फुडाराचेर आशिर्वाद देवानी दी. बरोबर भरलो फुडार ताच्या खातीर उजवाड दी, उजवाड दी, उक्तो जावं दी. साबिना फर्नांडीस विशेष पायांचे प्रॉब्लेम येता कंप्लिटली रिलीफ जावचे पसून. कोणा एका व्यक्तीक बावळ्यांनी कठीण फटाफट आसा, जेजू आपण आसा. नदीम त्या भावाच्या भावाक समर्पण दिता, सगळे कर्ज समर्पण दिया. ताच्या होकलेक ताच्या बायलेक विशेष समी स्पर्श करूं दी, स्पर्श करूं दी. ताच्या हाडांनी बोळ येवचे पसून, ताच्या हाडांनी सकत येवचे पसून मागया. जेजूच्या अमल रगत ताच्या कुडीच्या विश्व विश्वानी वळून येवं दी, वळून येवं दी, वळून येवं दी. जेजू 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 जेजू. मोन्या स्पिरिताक फरमायल्लो जेजू ह्या घडये सदाशिव म्हणल्या भावात आसले तो मोन्या स्पिरिताक कंप्लिटली जेजूच्या नांवान भायर घालूं दी. ह्या घडये उलोवंक सको दी, उलोवची कृपा जेजू फावो करूं दी. ताच्या जिबेक कृपा दिवं दी, ताच्या कृपेक ताच्या जिबेक बळ येवं दी, ताच्या थाळ्यांत आवाज येवं दी. स्पर्श कर जेजू, स्पर्श कर जेजू. डिसोजा, सिल्विया सगळ्या समाजात भेटून दिली. ह्या झुमाचेर कितले जाणां मागून आसात. Raina, Gianna, Janik, Vijay, Hilda, Lina D'Souza, Maria Ferrao, Angeline Rego, Sandeep, Santosh, Arun Vaz, Daryl, Disha, Hadley, Divya, Rani, Henry Fernandes, Margaret, Kristen, Milburn, Jenicia, Giselle, Cinderella, James, Jesse, Julian, Juliet, Stephanie, Jason, Stephen, Larissa, Joyston, Ligori, Jyoti, Leena, Melvin, Cheryl, Sonal, Teresa, Lidwin, Valerian, Sonal, Audlin, Letitia, Pryston, Maria, Mary D'Souza, Nancy Lobo, Pradeep, Pratishtha, Priya, Wilson, Prinson, Winston, Violet, Dinna, Algar, Gilbert, Tara, Teresa, Venisha, Vita, Vrinda, Rocky, Renwick, Reena, Arun, Teresa, Kashmir, Trevor, Renil. सगळ्या समाजाचा समर्पण द्या. दोन्ही हाताचे वयर उबारया, दोन्ही हात वयर उबार. येऊ तर सांगाता म्हणून पासपोर्ट क्लेम करया. साम 142:7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. साम 142:7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. साम 142:7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. साम 142:7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या आनी हांव नांवाची तुज्या स्तुती नांवाची स्तुती करतलो. करतलो. साम 142:7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. नमान मरिये, कृपेन भरले, तुजे सगळें आसा, स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. दोन्ही हातांचे वयर उबारया. विशेष सरान आमी आमी आसचे राष्ट्र सुमेच्या भेटून दिवया. हांवें गांव कॅनडा विशेष सुमेच्या भेटून दिवया. सुमेचे स्पर्श ह्या गांवान देवान येवचे पसून आता सगळे हांगासर थंडीक तयारी करते आसात. मुखल्या दिसांनी स्नो या आयस पडटा. विशेष मागीर हर एका अवकळांत हांगासर लोकांक राखचे पसून आनी मागीर विशेष लोकांक सुरक्षीत तरान देव सांबाळून दी. हर एका तरेच्या पिडेंतान, हर एका तरेच्या वायटांत देव राखून दी. ह्या गांवांत सगळ्याची सुवाता बळवंतरान परगट जावं दी. ह्या गांवांत जेजूच्या नांवान आनी चड प्रवादी उपसून येवं दी. ह्या गांवांत जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान इगर्जांनी लोक बरो दी, इगर्जांनी लोक येवं दी, लोक येवं दी, लोक येवं दी. विशेष मागया मागया कितले जाण आमच्या लागीं मागूंक सांगला, पिटिशनां केल्यार, पिटिशनां धाडल्यार, वॉट्सएपार कितल्यांनी कॉल केला. विशेष मागया एका भयणीक प्रेग्नेंट आसा, डॉक्टरान रेस्ट करचें म्हणून सांगला. जेजू त्या भयणीक स्पर्श करूं दी, स्पर्श करूं दी, स्पर्श करूं दी. रॉलवीन म्हणल्या भुरग्याक समर्पण दिवया. जेजू ताच्या पवित्र ताका बरोवं दी. ताची कूड देवाचें मंदीर, सगळे ताची कूड, ताचे मायंड, मतीचे सगळे चिंतना नॉर्मल जावन दी. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान स्पर्श जावं दी. आपट जेजू, आपट जेजू. रॉयस्टर म्हणल्यार भुरग्याक समर्पण कंप्लिटली बदलचें पसून ताणें ताचें काळीज बदलचें पसून वायट सांगातपण जाता. आनंद म्हणल्यार भुरग्याक रॉयस्टर म्हणल्यार कितले ना वायट सांगातपण आसा, सुटका मेळचे पसून. डॅनियल म्हणल्यार भुरग्याक समर्पण दिवया. पवित्रात्म्यान भरचें पसून मागया, पवित्रात्म्यान भरचें पसून मागया. कितले जाणांचे विजा मुगदोन येते आसा, एम्प्लॉयरान विजा घालूंक जाय जायना म्हळां, पेटोवन दिया ह्या कडेन जेजूच्या हातान, समर्पण दिवया जेजूच्या हातान. जेजू, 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 जेजू. सगळ्या समर्पण सगळ्या त्यामुळे स्तुती करूया. Hallelujah, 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 सगळ्या तुझ्या भुरग्यापासून चलता जेजू. जेजू तुझ्या मोगान ते येयल्यान देवा, तुझ्या मोगान ह्या भुरग्यांक तुवें ओपोवन हाडला. ह्या एका तुझ्या भुरग्याक तुझ्या मोगान, तुझ्या मोगान भुरगीं सगळीं आवृत जावं दी. खबर जावं दे. तुझ्या मोगाने भुरगीं सगळे बरें दे. ह्या भुरग्यांच्या काळजांतले हर एक घाय गोड जावं, हर एक कुडीत असले घाय गोड जावं दे. खंयचे ह्या मंगळाच्या दिसा ह्यो दीस सारूंक जाय आसले कृपा बोळ तांकां फावता. ह्या मंगळाच्या दिसा तूं तांचे सांगात राव, तांकां सण अनुभव, हर एका कामात आशीर्वादीत कर, आशीर्वादीत कर, आशीर्वादीत कर जेजूच्या नांवान. मरियमाच्या बळवंत मध्यस्थतेच्या मजतीन मागता सर, साता भक्ताच्या आग पडच्या मजतीन मागता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. नमान मरिये, कृपेन भरले, समुद्र सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाच्या खातीर नातिकार आनी आमच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सदा सर्वदा. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. कोणाक कोणाक टेस्टमनी धाडूंक आसा या कोणाक पिटिशन धाडूंक आसा, 9900332411, 9900332411 ह्या नंबराक धाडिया. हर एका दिसा सांजेर आमचे इंटरसेसरी आसा, 7:30 8:30 कुवेटचो टायम. इंडियाचो टायम 9 10 तावन 11 वरां आनी तशेंच कॅनडाचो टायम टोरोंटो जाल्यार राती 12 तावन 1, मातसो लेट जाता, सॉरी, दनपारां 12 तावन 1 आनी एमएसटी अल्बर्टा जाल्यार 9:30 तावन 10:30. कोणाक जॉईन जावंक जाता, जॉईन जाया. हेरांक तुमी सांगा. ह्या कितले जाणां युट्यूबार तुमी जॉईन जाल्यात, आमचे चॅनल तुमी सबस्क्रायब करूंक जाल्यार सबस्क्रायब करा आनी हेरांक तुमी शेअर करा. देव तुमकां हर एकल्या आशिर्वाद आनी बेसांव आनी कृपया बरो दी. Praise the Lord. God bless you all. Praise the Lord. God bless you, brother. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, brother. God bless Praise the you. Lord. Praise the Lord.